घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार आमचे काळीज आमचे मौन आमची जिबीत त्या सोम्याच्या हातान आम्ही समर्पित करूया. आणि आयचो दीस दिल्ल्या देवाक आज आम्ही अर्घ दिवया. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आजकालचो दीस आज न्ही, आयचो नवो दीस ताणें उदयशी केला. नवो दीस त्या नव्या दिसा खातीर ते देवाक अर्घ दिया. ताका वाकणया, ताका दिनवासया, ताका होगळसया. आज तो आमच्या मुखल्यान वेतलो. थकल्या आपल्या दायजांक तो नवें जीवन भरतलो. नवें जीवन भरतलो तो धनी आमच्या सांगात आसा. आज आमचे थकावण पुरासाण अस्कत काही तो पयस करतलो. देवा अर्घ दिया कित्याक ताची भासोणी आज थकलेल्या आपल्या दायजांक तो नवें जीवन भरतलो. नवें जीवन अर्घ दिवया आमी ताका. स्तुती करया, वाकण्या सकाळीच्या वेळा. सोम्या तूं बरो, तूं काकुळदार, तूं मोगाळ, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो भरवसो, तूं म्हजो जीवदातर, तूंच म्हजी जिबीत जावन आसाय. आयचो दीस म्हाका चलोवन व्हरतलो, राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो. म्हजो देव तूं जावन आसाय. म्हणून त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया, वाकण्या आनी दिनवासया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आशिर्वाद असो, बेसांव असो, खुशालकाय असो, दैवीक शक्तीन भरलो आयचो दीस तुमचो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उदेवून दी. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया उतार म्हणटा की Psalm 68 verse 9. Psalm chapter 68 verse 9. देवा उदंड पावस तुवें धाडलोय, थकोन गेल्ल्या तुज्या दायजांक नवो जीव दिलोय. थकोन गेल्ल्या तुज्या दायजांक नवो जीव दिलोय. आज बळ्या अपूर्वायची उतार. थकोन गेल्ल्या तुज्या दायजांक नवो जीव दिलोय. आज आमी सगळे नेगेटिव्हच्या बदलाक बो अपूर्वायेचे उतार हे पॉझिटिव्हली उतार हांगा आसा. हे देवाचे थकोन गेल्ल्या तुज्या दायजांक नवो जीव तुवें दिलोय. वर्स 10. थंय तुज्या हिंडाक बिडार मेळ्ळे, तुज्या बऱ्यापणान देवा दुबळ्यांक तूं पावलोय. अरे एक दिसा दुबळ्या धाकट्यांक पावतलो. आमचो देव आमच्या मदें आसा.
आमचो पोस करतलो, आमकां सांगात दितलो, आमकां राखतलो, आमकां सांबाळटलो. म्हज्या मगच्या न्हू हांव बॅरीन हांगा रिट्रीट दिता आसतना एक जोडे म्हाका मेळोंक आयले कावन्सिलिंगाच्या वेळार. आनी हे जोडे येता आसतना घोव आपल्या बायलेचो हात घट्ट धरला आनी हाण मुखार येवन ताणें जेला घेवन बसयलें. आनी हे भयणी दोळ्या दिसना. आनी म्हज्या मगच्या न्हू बापूर बाय जागृतायेन म्हणल्यार बरी, एक मोगान म्हणल्यार बरी, एक आशेन म्हणल्यार बरी. कितल्या बरें करून त्या बायलेक दर बऱ्या रितीन हाडून बसयत आसतना हांवें चिंतलें, बा हो घोव कितलो आपल्या बायलेचो मोग करता. सो मागीर बसलीत आनी घोव म्हणालो, ब्रदर इल्ल्या शुगराच्या कारणा खातीर म्हज्या बायलेची दोळ्यांतली दिश्ट आतांच गेली आनी तिका आतां दिसना आनी हांव तिची साखरी करनासा. आनी तो म्हणा लागलो की हांव फाटल्या आमी मोगार पडोन काजार जाले हांव आनी हांवें क्रिस्ततेन नातलो, आतां हांव क्रिस्ततें आसा. हांवें सांगलें, कितल्या अपुरबायेन तुज्या बायलेक तूं पळोवन आसाय. हांव पळोवन आसा कित्याक म्हणल्यार तुवें आयिल्ले ते स्टेप्स आनी तुवें हात धरलो आनी बरे रितीन कॅरफुली बसयले. कितल्या अपुरबायेन तुज्या बायलेक तूं केअर घेवन आसाय. रियली तुवें बेसांव असो मनीस. ताका सडनली तो व्यक्ती म्हणा लागलो की ब्रदर म्हजी एक बायल आतां 1 वर्स जाता हांव न्हू तिका दोळ्यान दिसना, हांव तिका अपुरबायेन पळयता वय, सर्तीचो मोग करता वय, हर एक दीस सांबाळटा वय. हांव कोविडाच्या वेळार हे म्हजी एक सायड स्ट्रोक घेवन गेली. 6 म्हयने हांव हांतुरणार आसलो. ह्याच बायलेन रात आनी दीस म्हाका चड आनी चड मोगान पळयला. त्या खातीर आज तिच्या कश्टाच्या वेळार हांवें पळोवचें ती म्हजी रीत न्ही. म्हज्या मगच्या न्हू संवसारी आमकां असले काळीज देवान दिला जाल्यार रात आनी दीस आमची जतन घेतलो, आमचो मोग करतलो, आमचे नदर राहिल्लो तो देव कितलो व्हरतो म्हज्या मोगाच्या न्हू. इकडे पळय आयजाया 41:10 पळया. और एक उतार आमचे जिबेर आसूंक जाय. आमचे जिबेर सोलवणी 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 उडासकान करगोवचें म्हणून 1 वर्ड ऑफ गॉड तुजी जिबेर आसूंक जाय. 1 वर्ड ऑफ गॉड तुजी चिन्ह चेंज करूंक जाय. 1 वर्ड ऑफ गॉड तुका स्ट्रेंथ दिवंक जाय. 1 वर्ड ऑफ गॉड आज तुवें देवाच्या उतराच्या मोगार पडोवंक जाय. पैशाच्या ग्रेस्कायच्या वस्तूच्या मोगार न्ही. ही ऑटोमॅटिकली देव दिता. साम 127:2 म्हणटा की देव आपल्या भुरग्यांक न्हिदेन सगळें दिता. म्हळ्यार तितली बेसांवां देव तुवें जिवितांत दिवंक शकता. म्हळ्यार न्हीद म्हळ्यार तूं काम करना घट्ट न्हीद लक्षात देव बडा दिता की न्ही, तशें न्ही. म्हळ्यार चिंतूंक सकारांतल्या बरी दोळे उक्ते करचे भितर देव तुवें जिवितांत आशिर्वाद बेसांवां देवूंक साध्य आसा. कित्याक आमचो देव काकुतीचो देव जावन आसा. आमचो देव पदवेदार देव जावन आसा. आमचो देव विस्वासी देव जावन आसा. त्या खातीर आमची चिन्नां देवाच्या उतराचेर वंदोवन आसूंक जाय. म्हज्या मोगाचेर एक तुमी प्रॅक्टिकली आज सावन करूंक सुरू करा. कित्याक हांव हर एक घडी वता आसतना हांव पळयता देवाच्या उतराच्या मोगार पडा. देवाच्या उतराच्या मोगार पडा. देवाच्या उतरान तुमची काळजां लासूं दीत. मनशान सांगल्या उतराचेर न्ही देवाच्या उतराचेर आज म्हणटाय पळया बापूर बायन थकोन गेल्या तुज्या दायजांक नव्या जिवान तुवें भरलाय. आज तूं थकल्या री तो देव तुका सोडिना. तूं थकोंक तुका दिना. कशें ह्या भावान आपल्या बायलेक टायट धरून एक जागृतायेन म्हणल्यार बरी त्या कदलान बसयला. म्हणल्यार त्या बायलेचेर कितलो मोग ह्या एका भावाक आसा. कित्याक म्हळ्यार तिणें ताच्या जिवितांत तिणें तसो मोग ओंपला. आज रात आनी दीस तो देव ताची अगणीत सकत ताचो दैवीक मोग तुज्या काळजांत ओंपता जाल्यार, तुज्या काळजांत तो वतयता जाल्यार तुवें आनी हांवें त्या देवाच्या उतराचेर त्या देवाच्या मोगान आमी सांपळो. त्या खातीर पळया म्हज्या मोगाचेर मोरी जेजूच्या पांयशी बसली आनी जेजूच्या तोंडांतल्यान उतरां तिच्या काळजांत तिणें सगळें जिरोवन घेतलें, स्विकार करून घेतलें. जेजूच्या उतराच्या मोगार ती सांपडली.
थंयच ती मग्न जाली रांदतागी जेवतागी कितें तिका पडूनच वचूना त्या उतरां ती मग्न जावन रावली. त्या खातीर मोरी मार्ता कंप्लेंट दिवन जेजूला आयिल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा मार्ता मार्ता सबार सांगते अशें रात आनी दीस चिंते आसाय. मोरयेन पळय बरो वांटो विंचून घेतला, तिच्यातून तो काडूंक कोणाच्यानच जायना. आज तूं बरो वांटो विंचून घेतले वय जाल्यार तुजेर कश्ट येवं दी, पिडा येवं दी, अस्कतकाय येवं दी, दुबळेकाय येवं दी, रीण येवं दी, कवचिणी येवं दी, आनी कितें येवं दी, तुजें तो बरो वांटो कोणाच्याच कांड व्हरूंक जावचें ना. तुज्या काळजान खुशाल आसतले, संतोष आसतले, समाधानान आसतले, कित्याक देवाचे उतार तुज्या काळजान जिरते आसा. ते उतार दोंदरीच्या तलवारी बरी तुज्या काळजान काम करते आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज सांपडोवंक जाय आमी देवाच्या उतराच्या मोगान. त्या खातीर मार्ताक जायते टेन्शन आसले. मोरी देवाच्या उतराच्या मग्न जाली. तिका टेन्शन आसले जाल्यार त्या उतरान ती धादोशी जाली. ह्या शेनवाराच्या दिसा देवाच्या उतरां तुवें धादोशी जावंक जाय. तेन्ना तुज्या भितर बरो वांटो, बरो कोण, साम 119 वर्स 60 थंयच पळय बरो एकलो तो देव जावन आसा. तो बरो आनी बरें ते तो तुज्या जिवितान करता. बरो तिणें बरो वांटो विंचून घेतला म्हणल्यार देवाक तिणें विंचून घेतलो. जेजूक सडवणदार म्हणून त्या काळजान स्विकार करून जेजूच्या उतराच्या मोगार ती सांपडली. संवसार ते कांयच ना म्हूण बगले म्हज्या मोगाचे न्हू. आज जावन आमी मार्ता बरी मोरये बरी जियोंक जाय. मार्ता बरी टेन्शन अरे देवा ल्हानसो मांडो, म्हाका आत्तां UK वचचें, आत्तां म्हाका कॅनडा वचचें, आत्तां म्हाका हायर स्टडी वचचें, आत्तां म्हाका तशें करचें, आत्तां म्हाका अशें करचें, आत्तां म्हाका तशें करचें, हांवें तशें करचें, हांवें अशें करचें, जायते चिंचे आमच्यान कांयच करूंक जायना. देव नात आसल्यार मात्र आमी सगळें करूंक शकता. देव नात जाल्यार आमच्यान कांयच करूंक जायना. त्या खातीर आयचो मेन सेंटर पॉयंट, आज मेन प्रमुख्य जाल्लो विशय जावन आसा देवाक आमच्या जिवितान पयलो जागो दिवया. देवाचे उतार एक म्हणी उतार हर एक दिसा म्हज्या जिबेर हर एक उसारया. म्हजी चिन्नां नितळ जावं दी, म्हजे काळीज नितळ जावं दी, म्हजे कुडीचे विश्व्यान सकत बोळ पदवी वाळून येवं दी. ह्या वेळार एगडी दोळे धांपया. जायते फावटी संवसाराची उतरां आमी नियाळ्ळा, संवसाराची उतरां मग्न जाल्या. त्या उतरांत आमी भितर सर जायते सकयल पडल्या. आज देवाचे उतार आमच्या काळजान, आमच्या मनान, आमच्या जिवितान जागे जावन जिरोवया. ते उतार आमकां सकत लाबून दी, बोळ दिवं दी, कृपा दिवं दी. आज ह्या गायनाद्वारे संपूर्ण आमचें जिवीत जेजूच्या समर्पित करून आमी त्या जेजू आराधन करून अर्घ दिवन अपूर्वाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. ताजे सकत आमी अनुभव करया. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका, मन मुझे आशेला तुका, काळीज मुझे तानेला तुका, काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. ये तू दुनिया, ये तू दुनिया, ये तू सुम्या, ये तू सुम्या, ये तू दुनिया, ये तू दुनिया, ये तू सुम्या. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला, मन मुझे आशेला तुका, काळीज मुझे तानेला तुका, काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. या सकाळीच्या वेळा आमच्या काळीज त्या सुम्याच्या मोगा लागीं ताणून आसा. आमच्या मोगाच्या आयच्या दिसा ताका आमी अर्घ दिता आसतना त्याच सुम्यान केल्ल्या 2 अजापाक आज आमी अर्घ दिवया. वाकणे टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. हांव शिकपा खातीर भायल्या गांवाक आयिल्लें. शिकप जावन येताना बऱ्या कामाच्या सोदनेर आशिल्लीं. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड म्हाका मेळ्ळें. हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच तें रिपीट करन आशिल्लें. थोड्याच दिसांनी म्हजी इंटरव्यू जावन बऱ्या कंपनींत जॉब ऑफर मेळ्ळें.
इतले व्हडले अजाप केल्ल्या देवाक हांव अर्गा होगळापणी महिमा दिता. तितलेंच न्हय आसता, देवान हेर जायते उपकार म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाक फावो केल्यात. त्या खातीर देवाक हांव अर्गां दिता. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जॉयलीन उडपीतावन उलयतां. म्हजी पयली साक जावन आसा म्हज्या पुताची. म्हज्या पुताक ताप आनी शेल जाल्ली. ते जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन दिल्ली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें, जेरमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. हांव तें रिपीट करनाशिल्लीं आनी म्हज्या पुताची ताप शेल गूण जाली. म्हजी दुसरी साक जावन आसा म्हज्या घोवाची. म्हजो घोव कोरोना निमती काम सोडून गांवांक आयिल्लो. ताच्या मागीर ताका परतून कामाक वचूंक आलें, पूण 2 म्हयने जाल्यारय ताका काम मेळोंक नाशिल्लें. ते जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्ली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें, साम चॅप्टर 91 वर्स 15, साम चॅप्टर 121 वर्स 2 and 3, फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 6. आनी हांव तें रिपीट करनाशिल्लीं आनी म्हज्या घोवाक काम मेळ्ळें. म्हजी तिसरी साक जावन आसा म्हजी. हांवें म्हाका एक काम मेळोंक ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्ली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें, साम चॅप्टर 55 वर्स 22, साम चॅप्टर 72 वर्स 12, फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 6. आनी म्हाका आतां काम मेळ्ळां. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव आर्गां दितां आनी आमच्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आनी सर ह्या साकांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 भासोणी ह्या सकाळच्या वेळार आमी जण एकली सांगाता म्हणून म्हणया. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परांत सांडून घालिनाय. जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 15. पळय हांव तुज्या सांगाता आसा, खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस्परांताय तुजो संतोष सोद, तुजें काळीज अतिरिक्त तें तो तुका दितालो. प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 6. सगळ्या तुज्या वाटांनी तुका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो नीट करतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फर्मयला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिया नाका आनी धैर्यसाणी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारय तुज्या सवे आसतलो. हांगा आसले 2 टेस्टमनी आयकुया. तर जेजूक आमी अर्गां दिवया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवास ह्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. हांव बेंगलोरतावन उलयतां. हांव म्हज्या मावशेची साक्षी दिवंक आशयतां. म्हज्या मावशेक सन एलर्जी आशिल्लें. तशें जाल्ल्यान तिणें डिवायन मर्सी टिमांतावन मेळिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करताली. आतां तिका कालय प्रॉब्लम ना. ती 2-3 फावटी भायर गेली, तिका कांय जावना म्हणून सांगूंक लागली. तिणें म्हाका टेस्टमनी दिवंक सांगलें. देवाक जावं अर्गां. आनी तशेंच म्हज्या घोवान एका मनशाक सुमार 14 वर्सां पयलीं रीण दिल्लें आनी ताणें आमकां पाटी दिवं नासलें आनी आमी इसारचें इसवण सोडलें, कित्याक तो मस्त कश्टान आशिल्लो. ताचें घर आनी ताची प्रॉपर्टी पुराय एलाम जाल्लें. तशें जाल्ल्यान आमी ते पयशे मेळटात म्हणून केदाळ चिंतूंक नाशिल्लें. डिवायन मर्सी टिमांत टेस्टमनी दिवचें आयकलें, सुमार पयशे गेल्ले पाटी येताले म्हणून. आमी तशेंच पिटिशन घालें डिवायन मर्सी टिमाक आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनाशिल्लीं. ज्या मनशान आमचे पयशे काडून गेल्यात ताका देव धाराळ आशिर्वादांनी भरून दी आनी ताजे सगळे कश्ट पयस जावं दी म्हणून हांव केदाळी ताच्या खातीर मागतालीं. आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासतालीं. 4 तारीखेर डिसेंबराच्या ताणें आमकां फोन केलें, घरा येवंक सांगलें आनी ताणें आमी दिल्ले सगळे पयशे आमकां तांणी पाटी केले. आमी पिटिशन घालें 1 म्हयनोय जावं नासलो. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजांत उपकार बावडटां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमासूय हांव काळजांत उपकार बावडटां. तांच्या कुटुंबाकी देव धाराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागतां. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव अनिता कुवेटान उलयतां. हांवें 1 हप्त्या पयलें म्हज्या उजव्या हाताच्या तळव्यार एक गुळ्या भशेन आसा म्हणून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें
हांव तें कंटिन्यू रिपीट करनासलें. रिपीट करनासतना एक दीस म्हाका एक म्हजो गुळो एक व्हडल्या आवाळ्या भशेन आहलो. तें म्हाका कोणाकय सांगूंकय जायना. हांव हांगा फस्ट टायम येवन 2 म्हयने जाले मात्र कुवेटाक. म्हाका तें दोतोरा दाखोवंकय म्हाका आयडियान की येवनासली. एक दिसांक म्हाका मागणें करूंकूच येताना मस्त कश्ट मारतालें. त्या वेळार हांव नांव पळोवन बाथरुमाक गेलें. ते जाणा थंयसर दिबिगान म्हज्या सर्वेस्परा देवालो की हांवें मागलें म्हजो जर तरी 2 दिसां भितर म्हजो गुळो ल्हान जायत जाल्यार हांव म्हजी साक्स देवान मस्ती कोंकणी प्रेयर ग्रुपार घालता म्हणून. तेच प्रमाणें म्हजो आवाळ्या बरी आहलो गुळो आतां ल्हान एक सिंचऱ्या भशेन जाला. येदे व्हडलें अजब केला. धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता. आनी म्हज्या पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जीसस. पळया म्हज्या मगजनो मोठ्यो आनी नियाळ्या सकाळचे आमी करता आसतना साम चॅप्टर 119 वर्स 105 म्हणटा की तुजे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. परतून म्हणटा पळया तुजे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. आज तुजे उतार आस म्हज्या पावलाक दिवो. आयजाया चॅप्टर 48 वर्स 17 पळया सर्वेस्पर तुजो सडवंदार, इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचे ते आज हांव तुका शिकयता. तुवें चलोंक जाय त्या वाटेन तुका हांव चलयता. हांव तो सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचे आज हांव तुका शिकयता. तुज्या फायद्याचे गरजे पडच्यात असले उतार आज हांव तुका शिकयता. जायते पटी म्हज्या मगाचे न्हू आमी देवा लागीं विचारना सो मी आज कितें करूंक जाय, कशें चलोवंक जाय, म्हजें कार्य आयची मांडावळ कशें चलोवंक जाय आमी देवा लागीं विचारता. हांगा म्हणटा देव चितार सर्वेस्पर तुजो सडवंदार, इस्रायलाचो पवित्र देव, भाग्यवान देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचे हांव तुका शिकयता. तुज्या फायद्याचे हर एक दिसा हांव तुका शिकयता जाल्यार तुवें तुजो फायदो जोडिचे जाल्यार म्हजो आदार तुवें मागून घेवंक जाय. आज आमकां फायदो जायचे आमी देवा लागीं रावूंक जाय. खंयचो फायदो? बिजनेसांत ती, कामांत ती, हे सगळे देव साम 127 वर्स 2 ऑर्डर म्हणलें हांवें. हे सगळे देव ते पयले सोदा मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की पयले सोदा देवाचे राज आनी हे सर तुका मेळटले, हे सगळे तुका मेळटले. पयले सोद तूं देवाचे राज, देवाचे राज, ताची खुशी, ताची मांडावळ आज तुवें जिवितान जेरेमिया 29 वर्स 11 आज बरोवशें म्हणलो फुडार दिवचें म्हणून ही देवाची मांडावळ. कित्याक देव बरो आनी हर एक दिसा आमच्या जिवितांत तो बरें करता. बरेंच करचें म्हूण ताची आशा. तुवें कश्टीचें म्हूण ताची आशा न्ही, तुवें रडयचें म्हूण न्ही, तुवें दुकान घालीचें म्हूण न्ही. कित्याक आमी आमचें जिवीत आमचें चिन्ना ते सुम्या तें कांसय नातल्या कारणा खातीर अनेकलान आमचें रास चलयलां. तेज आमचो कश्ट, दूख, इराराय, हसकतकाय, बेजाराय, पातकाच्यो सांकळ्यो, केबडायो, हे सगळे संवसाराची बुलोवण्यो म्हज्या मोगाच्यो न्हू आमच्या जिवितांत जैत व्हरता आसता आनी आमकां सकयल घालता. जायते बरें अननेसेसरी आमी दुसऱ्यांचें नांव पाड करता. आमकां कळीत ना तो मनीस कसो आसा गी, कशें ते भितर आसा गी, तो कितें करता आमी नेणाव जाल्यार कोणेंय सांगलें आयकून नांव पाड करता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कितल्या फावटी त्या व्यक्तीच्या काळजांत आमी घाय घालता. त्या खातीर आज ह्या शनिवारच्या दिसा आमची जिबी सोमेचें समर्पीत करता आसतना आज त्या देवाचे पूर्ण विस्वास दवरा. व्हडलोच तुमकां सांगलें ह्यो भाव कशे ह्या भयणीची इतले केअर घेवन त्या स्वता तो घेवन येयलो फर्स्ट फ्लोर सोडून ह्या भयणीक त्या स्वता मागण्या घेवन आयलो की कित्याक म्हणल्यार ताच्यान घे वर्त्या रितीन आमचो देव आमचो मोग करता. हर एक दिसा तुज्या हाताक तो घट्ट धरता आनी म्हणटा की हांव तुज्या फायद्याचे शिकयता, हांव तुज्या फायद्याचे तुका शिकयता. हर एक दिसा तुज्या फायद्याचे हांव तुका शिकयता.
दुसऱ्यांक कोणी ते फायदो जोड दिता म्हणून तुका सांगला जाल्यार आज चिंतून पळय ताणें कितें तर तुका सरवणें घाला जावं फुरो जायते तुज्या जिवितांत फसलेय तूं आमी कोणीय पडनासतना उठोवंकच ना पडला म्हज्या मोगाचें न्हू जाल्यार आज उठयतला ते जेजूचो हात आमी धरया उठयतल्या जेजूचो हात आमी धरया आज आमचे जिवीचे कश्ट दूख इराराय अस्कतकाय पातकाचे संयो पातकाचे सांकळेचेर नदर लावच्या बदलाक थंयच्यान बाचावी करच्या त्या समयाचेर आमची नदर लावया त्या हर एक कश्ट जावन आमकां निवारच्या त्या देवाचेर आमची नदर लावया आमचे जिवीतच त्या सोम्याचेर समर्पित करून एकडे मागया वेळा धडा आमचे दंप्या आमचा हात आमच्या काळजात दवरया ताची अगणित काकूत ह्या सकाळी चेडवां मागून घेवया काकळटारा जेजू आज तुझी काकूत हांव मागून घेता सोम्या सोम्या तसमस विस्वासी देव मोरयेच्या काळजांत तूं रिगलाय मोरयेन तुझे उतार आयकून आयकून तुझ्या उतराच्या सक्तेन ती भरली सोम्या आज तुझे उतार म्हज्या काळजान भरोवन दी दादूशी म्हज्या वाटेक एक दिवो जावन दी जेजू हर एक म्हजी अस्कत काय उण्यापण इराराय बेजाराय म्हजेतून काड जेजू हांवें आतां गेल्लें काम तुज्या हातान दिता जेजू जेजू एक उतार आज म्हज्या काळजान जागोवन दवरूंक परत परत उसारूंक आनी मोतीन कांसून दवरूंक म्हाका कृपा लाभय जेजू ते उतरा वयर आयचो दीस मांडून हाडूंक म्हाका आदार दी जेजू ते उतरा वयर आयचो दीस चलोवन व्हरूंक म्हाका कृपा लाभय जेजू जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर सोमी आज कोण आयसीयूंत आसात वेंटिलेटर आसात मरणाची तणीर आसात आज कोणाचें ऑपरेशन पयशांचे समस्येन आसात रिणांत आसात आज कोणी ताका रीण विचारूंक येता म्हळ्यार सतय ते आसात जेजू आज कोणाचे बरें कार्य आसा जेजू जेजू आज कोणाचे मेडिकल टेस्ट आसा जेजू आज कोणाची विजा येवचेर आसा आज कोणाची टिकेट आसा आज कोणाची इंटरव्यू आसा जेजू जेजू हे सगळे समस्या तुज्या मुखार पारता जेजू आमकां आशिर्वादीत कर बेसांवांनी भर हो सनवारचो दीस नंदन जाल्लो जावं दी आशिर्वादांनी भरलो जावं दी बेसांवांनी भरलो जावं दी आमेन म्हज्या मोगाचें न्हू अनाउन्स केल्या प्रमाणेच ह्या बुधवारा 13 तारखेर मोरोल तुमकां कळीत आसा मोरोल सेंट जॉन द इवेंजलिस्ट चर्च मोरोल सांजे 7 ते 7:30 वरांचे मीस 7:30 ते 10 अर्गा वाकाणी प्रत्येक तरेन शिकोवन विशेष आराधना भुरग्यां खातीर घेवन येया तरणाट्यांक घेवन येया आनी विशेष आराधना भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष घेवन येया विशेष मांडावळ त्या स्वतर आसतली पिड्याचो विशेष मांडावळ येया सोमेची सकत अनुभव करया तशेंच ह्या ब्रेस्तरा म्हज्या मोगाचेर ह्या बरोबर ब्रेस्तरा विशेष मांडावळ ओपन आउटरीच आसतले पिडेस्तान घरचे खातीर आनी विशेष मांडावळ आमी त्या सुद्दां मांडून हाडला येया सोमेची सकत आदव्यंतांत ह्या ब्रेस्तार आमी अनुभव करया तशेंच म्हज्या मोगाचेर 16, 17, 18 तुमकां कळीत आसता परमाणे पुत्तूर ओपन ग्राउंड कन्वेन्शन म्हज्या मोगाचेर त्या सुवातेर 16, 17, 18 सांजे 4 ते 8:30 भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्तांक जाणकल्या गरजे खातीर विशेष मागणे सुकाय नासतना सोमेची सकत अनुभव करा सोमेची पदवी अनुभव करया एकामेकाक सांगा लागशिल्ली पयशिल्यांक जाणकल्यांक सांगा एकूटाम जावन त्या सोम्या आराधन करया अर्घा दिवया होगोसिया ताच्या मोगांत आमी एक जावन रावया आमेन परत 4 टेस्टमनी आयकुया आयचे एक बायबल वर्ड्स तुमी भोव आपुरबायान आज उडास हाडूंक जाय ते जावन आसा म्हज्या मोगाचेर पळया आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 आपुरबायन तुझे जिबेर आज उडास उसारूंक जाय उसारते रावा मोतींत जिरोवन दवरा मोतीन चिन्नान जिरोवन दवरा काळजान ते जागोवन दवरा हे उतार आयच्या दिसा आमचो दीस आराम करूंक आमकां आदार बळ घटाय दिवन दी आमेन जेजूच्या नांवान वर्ती सगत अनुभव करा हांव मेंगलोरतान उलयतां म्हाका देवान केल्ल्या उपकारां खातीर अर्गां दिता आनी साक्स दिवंक लेट केल्ल्याक मोगसाणे मागता म्हजी पयली साक्स म्हाका थायरॉयड आसा तें कंट्रोलाक येवंक हांवें ब्रदर प्रकाशाक
पिटिशन धाडिल्लें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांवें तें रिपीट करूनच आसा. आतां म्हाका मस्त बरेंपण आसा. म्हजी दुसरी साक्स म्हाका पायल्स प्रॉब्लेम 20 इयर्स जावन आसा. देवाच्या उतरांत हांव मस्त बरेंपण जालां देखून देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हजी तिसरी साक्स हांव चलोन वेताना पांय निसरून पडली आनी हात कितें जालो म्हणून कळोंक ना. हांव मस्त भियेली. हांवें देवाक उलो मारलें आनी देवाचें उतर रिपीट करूनच डॉक्टरा कडेन गेली. थंय म्हाका POP घालें. हांवें ब्रदराक मागोवंक पिटिशन धाडलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां म्हजो हात मस्त बरो आसा. देवाक जावं अर्गां. म्हज्या जिवितांत साबार उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात त्या देखून देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या मुखल्या मिसावाक बरें मागता. थँक्यू जीसस, प्रेज जीसस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गां तुका सोम्यान जेजू, ग्लाब तुका सोम्यान जेजू. हांव रेनिटा म्हज्या न्हवऱ्याची साक्स दिवंक हांव आशेतां. म्हजो न्हवरो भायल्या गांवांत काम करनासलो. तरेचेर गांवाक आयिल्ल्या वेळार ताका सडन पेंकाड दूख आयलें. उठूंक बसूंक जायनासलें. डॉक्टरा कडेन दाखयतना ताका डिस्काचे प्रॉब्लेम आसा म्हूण सांगलें. दाक्तरान ऑपरेशनाची गरज आसा म्हूण आमकां सांगलें. ऑपरेशन केल्यार तो परतें फाटीं कामाक वचूंक जाता की ना आमकां धैर्य नासलें. तशें आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें आनी ताचे खातीर मागता म्हळें. देवाचें उतर आमी कुटुंबा समेत रिपीट करनासल्यां. तशें ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जालें आनी बेगीनच बरो जालो. आतां परतें एका म्हयन्या भितर भायल्या गांवाक गेला आनी कामाक लागला. इतलें व्हडलें अजाप केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाक हेज्या काका हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे मागणें आमी सदांच पळोवन आसा. ह्या मागण्या वरवीं आमकां मस्त समाधान आसा. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बेंगलोरतावन उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्षी दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक सुमार 4 वर्सां तावन आंगार कीड आशिल्ली. तो हॉस्टेलांत आशिल्ल्या निमती ताका आंगार कीड आयिल्ली आनी 4 वर्सां तावन तो कंटिन्यू वखद काणकोन आशिल्लो. ताका नाकाचें प्रॉब्लम्स आशिल्ले आनी ताका आंगार सुयो तुपल्यार बरें जातालें. तशें जाल्ल्यान ताका शिकपान कांय इंट्रस्ट नासलें. ताका नाकाच्या सर्जरी खातीर मणिपालाक येवचें पडलें आनी ताची सर्जरी बऱ्या तरेन जाली. ताणें थंयच डर्मटॉलॉजिस्टाक दाखयलें. एका हप्त्यान ताची कीड नापेस जाली. ताज्या आंगार सुयो तुपल्यार बरें जातालें. ताकाय ट्रिटमेंट केलें आनी दुसरे सगळे प्रॉब्लम्स ताजे सॉल्व जाले. आतां तो बरो आसा आनी बरें करून शिकता तो आतां. तशें म्हज्या बावळ्यान ती उलोवप आशिल्ली, दोनी बावळ्यान ती आतां ती उलोवपी नापेस जाल्या. देवान आमकां आपूण गूण केल्ल्या खातीर हांव ताजो काळजांत हांव उपकार बावडटां. तशेंच ब्रदर प्रकाशान देवाचें उतर आमकां सर्वांक अर्थ बरी समजयल्ल्या खातीर आनी आमकां देवाची लक्षलान वळख करून दिल्ल्या खातीर हांव तांचो ह्या जगाचो आनी सर्व डिवायन मर्सी टिमाचो काळजांत हांव उपकार बावडटां. देव तांचेर दराळ आशिर्वादांनी भरून दी आनी तांच्या मुखल्या मिसांव कामांत देव तांकां सदांच राखून व्हरून दी म्हूण मागतां. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव लिना. हांव म्हज्या न्हवऱ्याच्या कामाची साक्स दिवंक आशेतां. म्हजो न्हवरो एका मल्टीनॅशनल कंपनीन काम करनाशिल्लो. पॅन्डेमिका वरवीं ती कंपनी इंडियांत इल्लें लॉसार आशिल्ली आनी ताणें इंडियाचे ब्रांच क्लोज करचें म्हणून आलोचना केल्ली. अशें म्हज्या न्हवऱ्याच्या कामाक प्रॉब्लेम जावचें आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक कॉन्टॅक्ट केली आनी मागण्याची मजत विचारली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें रिपीट केलें, बावर्तान रिपीट केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी ती कंपनी क्लोज जावना. म्हजो न्हवरो आजुनूय त्याच कंपनीन काम करनासा. ताच्या कामाक कितें सुबादाक जायनाशें देवान राखलें आनी ह्या खातीर हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां आनी ताच्या खातीर कंटिन्युअसली मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हणून सांगता. आनी तांचे देवाचे भरपूर आशिर्वादा तांचेर आनी तांच्या टिमाचेर वचून दी आनी तांकां चड आनी चड बळवंत करून दी म्हणून देवा लागीं परतून मागता. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस.